Jonita, Baba Buddha Katmya, Bodun Moi Masasya, Baba Buddha Katmya, Bodun Moi Masasya, Deva tu Amso Uzvar, Uso Posol Bogu Keta, Deva tu Samso Adar, Tuji Modot Magu Keta, Baba Buddha Katmya, Bodun Moi Masasya, Baba Buddha Katmya, Bodun Moi Masasya. सगल्यांक तुमकां देव एक बरो दीस दिवं. तुमकां देव फादर्स. आयज मिसाची मांडावळ करतात सेक्टर 14 आनी 15, आराडी 2 आनी 3 वाडे. तांच्या सगल्या वाड्यांतल्या इंटेसां बसत, तांच्या वांगड्या बसत आमी मागुया. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया Marina Fernandes, Intesa Pasot, Joanita Fernandes, Otme Basot, Lilia Serafin da Costa, Otme Basot, Simois Family Otme Basot, Libania Jones, Otme Basot, Palhas Gomes, Ani Castan Fernandes, Otme Basot, Ani Elton Pinto, Tazowadis, Tachai Basot, Maguya. Kirit Bashen, हांव माये मोगाचो उनवणीत येवकार दिता आमच्या इश्टाक आनी खरेंच एक फामाद गोंयचो पाद्री पिलार संस्थेचो फादर किरियल डिसूजा आयज आमचे मदें आयला. पयस सावन तो आयला. आगोंदा हे फिरगोजेन तो गवळीक काम करता. थिंगासान आमचे फिरगोजेन आयला आनी ह्या दिसांनी आसतले. फादर किरियल तुका माये मोगाचो येवकार. बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमचे क्रिस्ती दोतोनी प्रमाणे काळजीदारपण हे पवित्र आत्म्याचे देण्या मदलें एक देणें. आमकां ते पवित्र स्नाना वरवीं फावो जालां. क्रिस्माच्या संस्कारा वरवीं आमी अदीक नेटान जेजूचे गोवाय जावंक ताची आमी कोलायेन जाग घेतल्या. ओटचोन्या आड फुडें वेतलो जाल्यार आमकां काळजीदारपणाची गरज. तर आमच्यांत आशिल्ल्या ह्या काळजीदारपणाच्या देण्याचो आमी वापर करून काळजीदारपणान वावरून जेजूचे गोवाय जावंक आमकां ह्या आयच्या सेवा धर्मान कृपा मागुया. आनी हे विचार आमच्या मनांत घडोवन हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पाती सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत मागयो सदां साकवार बरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन.
मुखार तूं या. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, तूं बावार्थ्याचो उजवाड आनी ओतम्याचो गवळी. तुज्या शेळयांक उतरान चोरोवंक आनी देखीन चलोवंक भाग्यो दियोगाक पवित्र सोबेक तुवें दिलोय. ताचे विनवणेन ताणें उतरान शिकयलो तो बावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती सर्गीची वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तूं इस्रायेला म्हज्या सेवका, म्हज्या वेंचून काडलोल्या जाकोबा, म्हज्या इश्टा आब्रामाच्या पुता. पृथ्वेच्या शिमांतावन हांवें तुका गोठ दवरून हाडला. पयशिल्ल्या देसांतावन हांवें तुका आपयला. तुका हांवें म्हळां, तूं म्हजो सेवक. हांवें तुका वेंचून काडला, तुका सोडून दिवंक ना. तर भिवू नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. हुस्क्योन घाबरून पळूं नाका, कित्याक हांव तुजो देव. तुका हांव बोलवोन करतां आनी मोजत दितां. म्हज्या जैतिवंत उजव्या हातान तुका सांबाळून दवरतां. पळय, तुका जळटाले ते सोगले लोजेन बरोवन तोकली पोंदाक घालतले. तुजे कडेन झगडें मांडूंक सोदताले ते धुलींत वेतले, नाच जातले. तुजे कडेन लढाय करताले तांकां तूं सोदूंक भोंवतलोय, पूण ते तुका सांपडचे नात. तुजे लागीं झूज करताले ते भांगोन वेतले, नाच जातले. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव. तुज्या उजव्या हाताक गोठ दवरतां. हांव तुका सांगतां, भिवू नाका. हांव तुज्या आदाराक येतां. देवाचें उतोरें. देवाचें उडकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. आनीक एकदां म्हणुया, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोनग्रेस्काय. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें. तूं तुजेच आदीं राखून दवरलाय. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्पोर म्हाका बुद्द दिता, देखून हांव ताका दिन वाचतां. रातचे पर्यान म्हजें कालीज म्हाका शिकयता, बुद्द दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव कदींच हालो ना. जबाब, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. उद्गार. Sorvespora, sorvespora, sorvespora Jesu. Sorvespora, sorvespora, sorvespora Jesu. तुमचो उजवाड मनशां मुखार परसोळून दी. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन स्वर्गार आसता तुमच्या बापाक सगळीं वाखाणूंक पावूं. Sorvespora,
Sorvesporak Suizu. Sorvesporak Suizu. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगट तुमच्या मनांत हाडटलो. शांती तुमकां दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबोळ जावंक दिवं नाकात. सगळी भिरांत सोडात. हांव वेतां आनी हांव तुमचेशी येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापाशी वेतां म्हूण तुमी संतोषभरीत जातले आसल्यात. कित्याक बाप म्हजेवन व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी भवाड दवरचे खातीर आतां हें घडच्या आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना. पूण हांव बापाचो मोग करतां म्हूण आनी बापान म्हाका दिल्या ती आज्ञा हांव सारकी पाळटां म्हूण संवसाराक कळोन येवंक जाय. उठात तर हांगासरले वचुया. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमचो इगोजेचो पात्रोन सांतयोग हाचे परबेची तयारी कोत्तां कोत्तां आमी 6व्या दिसांत आसां ह्या नोवेनाच्या. आनी ह्या वर्साचो गवळीक विशय तुमी म्हजे गोवाय हो मनांत दवरून आमी ह्या नोवेनाचे विशय घेतलेले आसात. आयचो विशय काळजीदारपणान वावरुया, जेजूचे गोवाय जावया. काळजीदारपणान वावरुया, जेजूचे गोवाय जावया. आनी सुरवातेच्या उतरांनी कांय बरे तरेन आमकां उगडास केलो. आमकां क्रिस्माचो संस्कार मेवलोलो ताचो. आतां बिशप तितली एक कोरणी करिना. आदीं आमी क्रिस्म घेतला तेन्ना हांव नको फादर आनंदान घेतला तेन्ना ताका सांगलेलें जाल्यार आमकां सांगलेलें बिशप तुजेर एक थापट मारतलो म्हणून. आनी खरेपणीच माथ्याक तेल लायल्या उपरांत, क्रिस्माचें तेल लायल्या उपरांत बिशप अहें मारतालो. आनी आमी त्या थापटाक रावताले. आनी हीं उतरां सुरवातेच्या उतरांनी बरे भाशेन सांगलें
म्हणजे हें काळजीदारपण म्हणजे घोटाय बळ खूंय सावन येता पवित्र आत्म्यान थाण येता भिरांत पयस वयता मोगाच्या भाव भयणीनो जायते आमच्या जिवितांत आलता दोलता भिरांतीक लागून ही नोवेनां फेस्तां कोत्ताना आमच्या पुर्वजांनी आमच्या दोळ्यां मुखार हो पळय सांद्योग दवरलेलो आसा आनी हांव दुसरी काणी खंयची सांगूंक सोदिना ताचीच काणी सांगूंक सोदतां तो तुमी बरे भाशेन जाणा जावंक जाय आमचे भाशेन पाद्री न्हय तुमचेच भाशेन तो ले ब्रदर लायक लौकीक आनी हें लौकीक आपोवणें कितल्या काळजीदारपणान तो जियेलो तें आमी नियाळूंक जाय तो एक पावट रोमांक गेलेले कडेन तो गेलोलो बेश्टो एक भोंवडेकार कसो रोम शार पोवंक आनी बरे भाशेन भोगतीन सगळे जाग्यांक भेट दिवंक पूण थंय जशे भाशेन आमकां आतां सगल्यांक भिरांत पडलेली आसा ह्या वॉशाचे पिडेची कोविड-19 थंय एक देरेप्यांत पिडा जाता आनी जायत्या जाणांक ही पिडा जावन भिरांत येता सगळ्या लोकांचेर आनी हो सांद्योग पवित्र आत्म्यान ताका दिलेलें काळजीदारपण घेवन आपल्या कुडीची पर्वा करिनासतना भियेनासतना काळजीदारपणान तांची सेवा करूंक लागता आयज काल ह्या कोविड-19 लागून आमी इतलीं भियेल्यांत भावाक लेगून घरान घेवंक सोदिना नाका सायबा तूं खूंय साण येयलाय कोण जाणा आनी भोव करून तूं बॉम्बे साण येयला म्हटल्यार पुरो सायबा उगोस ताका जाता तितलो पयस दवरता पूण हो भाग्योत एणें तशें केलें ना ह्या भाग्योतान तशें केलें ना पूण हांव म्हणटा आतां कित्याक ताका आपल्या जिवाची भिरांत दिसली ना जें सुरवातेच्या उतरांनी आमकां सांगलें पवित्र आत्मो ताणें घेतलेलो आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान ताणें मोगाच्या भाव भयणीनो सगळी भिरांत पयस केली आनी भिरांत पयस करून ताणें दुसऱ्यांची सेवा केली आनी जशें मादर ट्रेजा सांगताली आपणाक म्हणटा तो गरीब गाटरांतलो गरीब दिश्टी पडना आपणाक थंय जेजू दिश्टी पडटा कित्याक जेजून म्हणलां जें कितें तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक केलें तें तुमी म्हाका केलें मोगाच्या भावा भयणीनो असल्या काळजीदारपणाक लागून असल्या भाग्यवंतांक लागून असले गोवायकेक लागून आयज आमची पवित्र सभा जरी तर तिचेर इतली वादळ मोळां येयलेलीं आसात तरी इतली अखंड इतली घट आसा असल्या मनशांची बरी गोवायकेक लागून क्रिस्ती गोवायकेक लागून पवित्र आत्म्यान बोललेले काळजीदारपणाचे गोवायकेक लागून आयज आमची पवित्र सभा वाऱ्यान आलता दोलता तसली पवित्र सभा न्हय इतली वादळ मोळां तुमी आयकतात पेपरांचेर वाचतात कितल्यो कॉन्ट्रवर्सीज पाद्रीचेर बिस्पांचेर कार्दियालांचेर पाप साहेबाचेर लेगून कितलें बरयलेलें येता कितली वादळ मोळां पूण असल्या मनशांनी काळजीदारपणान गोवायकी दिली देखून आयज आमची पवित्र सभा आलो ना आमची पवित्र सभा घट आसा आतां देवाचें उतर इल्लेंशें नियाळुया काय बरें आयज देवाचें उतर आमकां सांगतालें इजाइयास प्रवादी आपल्या परदेसांत गेलेल्या लोकांक एके भाशेन गुलामपणान सांपडलेल्या लोकांक काय बरो बोरवासो दिता काय बरी घोटाय दिता जेन्ना तो हें बरयता तेन्ना इस्रायल पोरजा आपल्या इस्रायल देशांत ना ती बाबिलोनांत पावोन ती थंय गुलामपणान सांपडलेली आसा आनी असल्यांक तो ही उतरां दिता आयकात तर भियो नाका कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा
हुस्क्यान घाबरून पळोवं नाका, कित्याक हांव तुजो देव. तुका हांव बोळवंत कोत्ता. काय बरें उतर. तुका हांव बोळवंत कोत्ता आनी मोजत दिता. म्हज्या जैतिवंत उजव्या हातांत तुका सांबाळून दवरता. इल्लीशीं उतरां पत्तीन याडुया. हांव एकलो आसा ना. एक धाकटुलीच खबर सांगता म्हज्या जिवितांतली. हांव म्हज्या सोयऱ्यागेर गेल्लों आनी तांगेर एक 3 वर्सांचो चेडो आसलो आनी म्हाका ह्या भुरग्या लागीं खेळोंक एकदम आवड. म्हाका बरें दिसता. म्हणटच आमी एक खेळ कोमेस केलो आनी तो खेळ म्हणल्यार तेणेंच सुरू केलो. तो म्हजेर थापट मारता, हांव तेजेर थापट मारता. तो म्हजेर थापट मारता, हांव तेजेर थापट मारता. एणें ती थापटां मातशी फास्ट केली आनी म्हजो हात केदो तो तुमी जाणात. म्हणटच फास्ट केलेलें म्हणटच म्हजें ठॅप करून तेजेर पडलें आनी ताका दुखलें बाबड्या. आनी तो मे करून रडोंक लागलो आनी मागीर तेजी मांय धांवोन येयली आनी जालो म्हणटा. मागीर हो म्हाका कितें सांगता, हांव धाकटुलो म्हणून तूं म्हाका मारताय. राव, म्हज्या डॅडीक येवन ये. हांव डॅडीक सांगून तुका मारता. म्हणजे हेजो डॅडी व्हडलो पेळवण कहो म्हाका मारतलो. हेजो डॅडी बारकेलो सुकडो. हेजेर एक डॅडीचेर एक उडयत जाल्यार डॅडी घुंवतलो. पूण ह्या भुरग्याची उतरां हांव चिंतूंक पडलो आनी ह्या भुरग्याच्या उतरां वरवीं म्हाका म्हज्या देवाचेर बावाट दवरूंक कळलो. तो ताचो डॅडी, तो बारकेलो जावं, तो ओस्कोत जावं, ताच्या डॅडीन ताचें बोळ आसा. हेंच देव सांगता. हांव तुजो डॅडी, हांव तुज्या सांगाता आसा. म्हज्या हाताक गोड्डोर. कोणाकूच भियेनाका. ह्या संवसारांत कोणाकूच भियेनाका. आनी हेंच जेजू आपल्या शिसांक सांगतालो. आमी जें शुभ वर्तमान आयकलें जुवांवच्या शुभ वर्तमानांत, ताका आमी इंग्लिशीन म्हणटा फेअरवेल डिस्कोर्स. म्हणजे जेजू आपल्या शिसां मदलो वेच्या आदीं मरण, कोश्ट, मरण आनी पुनर्जिवंत जावन स्वर्गार वेच्या आदीं जेजू हें आमकां दवरता. हीं उतरां. आनी हीं उतरां म्हणल्यार भियेनाकात. हांव तुमकां शारोती धाडटलों. वो शारोती तुमकां घोटाय दितलो, बोळ दितलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, शेवटाक हांव इल्लेशें हे गंवळीक चिटींतलें, जी गंवळीक चीट आमकां आमच्या बिस्प साहेब वर्साच्या वर्सा दिता, तातूंतलें इल्लेशें वाचूंक सोदतां. आमच्या धर्म प्रांतांत जेजूची गोवाय दितले जायते क्रिस्ती भावार्थी तशेंच जोमे आसात. आमच्या वेगवेगळ्या धर्म प्रांतीक केंद्रां आनी संस्थां वरवीं आनी ह्या आनी त्या प्रेशिताये संघांनी जेजूक गोवाय दिवपाचें काम नेटान चल्लां. हाचो परिणाम म्हणल्यार जायत्या आमच्या भावा भयणीक एक मजबूत क्रिस्ती आकांनी मेळ्ळ्या आनी ती जेजूक एक उर्बेभरीत गोवायकी दित आसात. कांय भावार्थ्यांनी मिसावांच्या गांवांनी भेट केल्या आनी थंय पर्यान आपल्या क्रिस्ती जिविताची पोरजोडीत गोवायकी दिल्या. अशें करून त्या खेड्या लोकांच्या भावार्थाक ओगली उमेद हाडल्या. मोगाच्या भावा भयणीनो, कांय बरीं हीं उतरां घोटायेची बोळाची आमच्या गोंयचे दियोसेसींत कितलें बरें चलता. काळजीदारपणान खरेंच जायतीं जाणां गोवायकी दितात. एकूच तुमकां गोवायकी सांगची म्हणल्यार एक भयण, ती फकत 43 वर्सांची आसली, पूण तिका कॅन्सर जालो. आनी तुमी जाणात हे वयस आपूण व्हडले देव म्हूण समजतात. आनी फॉर्मणां मारतात. तिचेर फॉर्मण मारलें, तुका आनीक 6 म्हयने आसात म्हणून. जिविताचे 6 म्हयने. कॅन्सर लास्ट स्टेजीचेर पावला. हे भयणीन कितें करचें?
फिरगोजेन ती एकदम उर्बे बरीत आसली, सामकी लायफ वायर ऑफ द पॅरीश म्हणटा पळय ते भाशेन सगळ्या उर्बे बरीत कामांनी ती वांटो घेताली. हे भयणीन कितें करचें? दोतोरान हें सांगतो तुका 6 म्हयने आनीक आसात म्हणून. ती नेटान वावरूंक लागली, दुडू एकठांय करूंक, गोरजेवतां पासत जे जांकां ही कॅन्सराची पिडा जाता आनी तांकां त्रातामेंत करूंक पयशे नात, तांकां इलाज करूंक पयशे नात, असलो जायतो गरीब लोक आसा, तांचे पासत एक निधी, एक फंड तिणें सुरू केलो. आनी आयज हो फंड इतलो व्हडलो जालोलो आसा, कितल्या गोरजेवतांक पावता. निमणें सांगचें म्हणल्यार ती 6 म्हयने जियेली ना, ती 3 वर्सां जियेली. 3 वर्सां जियेली. आनी ह्या 3 वर्सांनी हो आपलो वावर काळजीदारपणान तिणें केलो आनी जेजूची गोवायकी तिणें दिली. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचो बोवाळ गोट करुया, काळजीदारपणान जेजूक गोवाय दिवया. उबी रावया, आमची मागणी देवा मुखार दवरुया, देवाचो आदार मागुया. पूण तुमचे देवून येतलो ते पवित्र आत्म्याचें बोल तुमी घेतल्यात आनी जेरुजल्यान, आख्खे जुदेयान आनी सामार्यान आनी संवसाराचे शिमे पर्यान तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मानी, पाद्री माद्रीनी आनी हेर मोठवाशी भावा भयणांनी पवित्र आत्म्याच्या बोलान धर्मा आड येतोल्या ओडचोण्यांक काळजीदारपणान फुडो करून संवसारान ते जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बापा, ही मागणी आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे रोसणेक शुभ वर्तमान परगोठात. जायती आमची क्रिस्ती भयणी भाव जेजूचें शुभ वर्तमान परगोटूंक संवसारान शिंपडल्यात. येतोल्या ओडचोण्यांक काळजीदारपणान फुडो करूंक आपल्या भावार्थान ती जेजूक गोवाय दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बापा, ही मागणी कित्याक तुवें देखलाय आनी आयकलां तें सांगून सगळ्या मनशां मुखार तूं ताचो साक्षीदार जातलोय. आमी हांगासर जमल्यांनी आमकां मेळटली शिकोवन मनान दवरून आमचे सरभोंवतणी आमी काळजीदारपणान वावरून जेजूची गोवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दयाल बापा, ही मागणी
हो मोगळ बापा तूं आमचें शेरोण आनी आमचें बोळ तुज्या भुरग्यांची ही मागणी दोयेन आयकून घे आमकां काळजीदारपणान जेजूचे गोबाय जावंक कुरपा दी क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. मातीचे भांगर करून शब्द तू एका सूत्रान माती दूर आमची जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्या दयाल बापा भक्ती परा भावा भयणीनो मुशेन तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर पदवीदार आनी भोव व्हडत्या देवा तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक वो योद्न समर्पून तुजें थोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मागता. आमच्या गवळ्या खाल तुज्या मोगान जिवन सासणाची सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारान सासणाच्या देवा सर्पकाळी आनी सर्पताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक पेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोर गोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন জালা, Gesù melo, Gesù জীবন জালা, Gesù novian idolo, Gesù novian idolo. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप आमच्या बिस्व साहेबाक आनी सगल्या याज्ञिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मारये देवाचे माये सगाती, तिच्या पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदुताक, बागयोन दियोगू, आमचे गोंयचे सांत बागयोन जुजेवाज, बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर कणीक मानवल्यान ते सगल्या साता भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Yes, Jesu वरवीं, yes, Jesu सांगाता, yes, Jesu ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनांनी वैभव तुका, सासणाच्या सासणा. However big your problem may be, you have a greater God before whom the problem is too small. देव आमचो केदो व्हडलो. कसलीच अडचण, कसलीच भिरांत आमच्या जिवितांत कांयच न्हय त्या देवा मुखार. ह्याच सोर पदवीदार देवाक जाका जेजून आमचो पांय करून दवरला, ह्याच देवाक मोगान उलो करून जेजून शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय, सोर वाकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवरकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीश घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगान एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती आमचो मोगाळ जेसू सगली आमची भिरांत तो पयस कोत्ता आमच्या हाताक धरून तो आमकां चलयता काय बरो जेसू आमचो बरो गवंडी सगली भिरांत पयस करया काळजीदारपणान जेजूची गोवाय दिवया ह्या जेजूच्या जेवणाक आमी आपयल्यान ती सगली सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया सर पदवीदार देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या भाग्यो देवगेची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भोक्तीन करूंक आनी काळजीदारपणान जेजूची गोवाय आमी दिवंक आमकां कुरपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन काळजीदारपणान जेजूची गोवाय दिवंक वचून यात जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Vota San Dio Patron amcia Amaguri Bacia Ascaria Sorgatan Pajoyam Cantuzoada Ari Tuji Pojik Visronaka Bagi Vota San Dio Patron amcia Amaguri Bacia Ascaria Sorgatan Pajoyam Cantuzoada Ari Tuji Pojik Visronaka Sandiok Bogda Patron amcia Tuji Burgi Ekkai Zaurula Mata Amci Gotin Mikalo Visronaka Ami Tuji Doin Bagyo Rauta Sandiok Bogda Patron amcia Tuji Burgi Ekkai Zaurula Mata Amci Gotin Mikalo Visronaka
patron आमच्या आम्हागोवी वाच्या आस्कार्या स्वर्गांतल्यान पाठय आमकां तुजो दय आनी तुजे पोचेक विसरो नाका भागिवंत आसा देव patron आमच्या आम्हागोवी वाच्या आस्कार्या स्वर्गांतल्यान पाठय आमकां तुजो दय आनी तुजे पोचेक विसरो नाका सांती येवपा patron आमच्या तुजी भुरगीं एकठांय जावन उलो मारतात आमचे कठीण पिकारू विसरो नाका आमी तुजी दयेर मत येवन रावतात सांती येवपा